डेफिनेटली ही इज डुईंग गूड वर्क. त्याच्या मनात जर आसा जाल्यार डेफिनेटली ताणें बसपाक रेडी आसा. अशें आयकपाक येता की रॉयाची सुद्दां थंय तयारी रेडी म्हजो सीट हांव ताका दितलो ना. तीच मडकयची सर रॉयान सुद्दां थंय तयारी चालू केला म्हणून आयकपाक म्हाका येता. दुसरें हेचें लागना. हांव परत सांगता अबाउट मिथील ही इज आस्किंग द क्वेश्चन. मिथील फाल्यां सकाळीं दिसलें की ताका मडकय रावपाक जाय. ही वील आस्क फॉर द तिकेट. आय वील सी दॅट ही वील गेट द सो तो मडकय गेलो जाल्यार तूं फुडें वयता तें मागीर मागीर. ताचें डिसिजन ना. पूण मडकय जर तो बसता जाल्यार ताका दितलो. सो तो मडकय जाल्यार तूं फुडें जालो. तो मागीर मागीरूच तें, हांवें मागीर विचार करपाचो. हांवें खंय वचपाचो की ना काय रिटायरमेंट घेवपाचो तो मागीर उरता. तूं दिसता तूं रिटायरमेंट घेता. हांव तुका एक सांगो कितें हांवें सगळें पळयलें आनी आय नो आय एम इन पॉलिटिक्स फ्रॉम 84. येस. आय एम MG पार्टी मॅन. आनी म्हाका दिसता आमी पयलीं जनसंघांतले मनीस. जनसंघात सोडलें आनी भारतीय जनता पक्ष फॉर्म जालो. भारतीय जनता पक्ष गोंयांत तेन्ना कोणूय वळखनाशिल्लो. म्हणून जनसंघांतल्यान आमी थंय वचपाचें आमी सरळ खंय गेले मोगो पक्षांत गेले. कारण आमचें थिंकींग हें वेगळें आशिल्लें आनी आमी मोगो पक्षांतल्यान काम केलां 84तल्यान. ते आजून पसून मोगो पक्षांत आसा. आमचे तातूंत भाशा आंदोलन जालें खूब आयलें. कॉलेज आसतना आमचे सीट जेन्ना मेडिकलाचो प्रॉब्लेम जालो तेन्ना तें आंदोलन केलें. बस फेअर आंदोलन आमचे लिडरशिपी अंडर जाल्यो. तातूंत सतीश सोनक आशिल्लो, डेजमंड डिकोस्टा आशिल्लो, आमचो लोलयेकार आशिल्लो त्या सायडीन. आमी स्वता आशिल्लो. हांव आशिल्लो, नमशीकार आशिल्लो, मनोज बांदोडकर आशिल्लो, दिपक आशिल्लो. हे सगळे जे 50% आमचो महेश सोनक जो आज हायकोर्टाचो जज आसा ताचो भाव सोनक. त्यानंतर अशें म्हणजे सगळे जाण सामके आज जे 50% कन्सेशन मेळटा पळय तातूंत ह्या आंदोलन आमी समर्पीत जाल्ले.